Ezekiel chapter 34 verse 28. ती राष्ट्रांची लूट जावची ना वा रानवट मनजती तांकां ग्रासूच्यो ना. ती सुरक्षीत वस्ती करतली आनी कोणूच तांकां भिरांत लावचो ना. Ezekiel chapter 34 verse 29. हांव तांकां साम्राज्याची एक बाग दितलो आनी देशांत ती बुकेन वळवळची नात आनी राष्ट्राच्या केण्ण्याक पात्र जावची नात. Ezekiel chapter 34 verse 30. हांव सर्वेस्पोर तांचो देव आनी ती इस्रायलाचें घराणें म्हजी परसा म्हूण ती वळखतली, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतलीं पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची ना, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. तांणी म्हळें, सोमया जेजूचेर बावार दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. Roman chapter 10 verse 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, हर एकलो तारान जोडटलो. Roman chapter 10 verse 11. पवित्र पुस्तकच म्हणटा, ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. Zephaniah chapter 3 verse 18. हांव तुजें निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीकी भोगूंक पडची ना. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजे सवें आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका गटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हजे सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. Psalm chapter 100. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सरेस्परा गितां गाया, आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परसा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण.